मोहनदास करमचंद गांधी अर्थातच महात्मा गांधी आज ताची जयंती। गोंयांत विविध सुवातांनी राजकीय फुडारी, एक्टिविस्ट, गांधी मोगी आनी कांय NGOंनी विविध कार्यावळी सयत जयंती मनयली। चडशे कडेन भर दिल्लो तो नितळसाणेचेर। हेरशी पुलीस आंदोलकांक बशीत कोंबून पुलिशेंत व्हरतात, तशेंच दिवचलचे पुलीस आयज कोयराच्यो पोतयो बशीत कोंबून व्हरतना देखाव पळोवपाक मेळ्ळो। महात्मा गांधीक फकत भारतातच न्हय तर अख्ख्या संवसारभर लोक वळखतात ती तांची अजरंवर तत्वां, जिणे पद्दत, स्वातंत्र्या खातीरची चळवळ आणि अर्थातच धर्मकोल्ली मनशान निशस्त्र जाणटेचेर गोळीबार करून केल्ल्या खुनाक लागून। फामाद सायंटिस्ट अल्बर्ट आयन्स्टायनान म्हटलेलें, फुडल्या पिळग्यांक खरें दिसचेंच ना, खऱ्यांनीच गांधी नांवाचो हाडामासाचो मनीस पृथ्वीचेर जल्मल्लो म्हण। दक्षिण आफ्रिकेत भारतीयांच्या हक्का खातीर संघर्श करपी गांधी भारतात येवचे आदी फामाद जाल्लो। भारतात पावल्या उपरांत तो महात्मा पदाक पावलो। आयज समाजाच्या फुडाऱ्यांचे पुतळे तिठ्यार दिश्टी पडटात, जयंती मयंतीक मिरवणुको काडटात, पूण सत्य आनी अहिंसेचें त्रिकालाबाधीत तत्व दिवपी गांधी जयंतीक साक्ष दीत उरल्या ती फकत नितळसाण। पळयात। जो दीस म्हत्वाचो आयचो दीस हो दीस जो आसा आमकां जेका लागून आयज आमी गुलामीचे मुक्त जाले। जेणे आमकां आमचो देश जो आशिल्लो ब्रिटिशाची गुलामी आशिल्लो, जेणे आमकां देशाक सगळे कडेन उठोवपाचें काम महात्मा गांधी केलें। आनी महात्मा गांधीन सुरवात ही आसा गवलेट टँक बॉम्बेच्यान थंयच्यान सुरू केलें आनी तेजे वेळार सगळ्या आमच्या देशाच्या लोकांनी ताका साथ दिली। कित्याक आमकां ब्रिटिशाची गुलामी आशिल्ली आमी आनी गुलामी आशिल्ले ते अशें आमकां आमच्या लोकांक मार पीट करताले ब्रिटीश। ताका लागून महात्मा गांधीन सगळें हें आंदोलन केलें, देशभर आंदोलन केलें आनी आमकां देशाक ही सुटका आयज आमकां दिसता। म्हणून आयज आमी फुडें गेल्ले आसा, सगळे हितूनी क्षेत्रांक फुडें गेल्ले आसा, उद्योग मळाचेर गेल्या फुडें, शिक्षण मळाचेर फुडें गेल्ले आसा आनी आयज आमचे भुरगे सगळ्यांक शिकपाक पावले। हे महात्मा गांधी लागून, जे महात्मा गांधी आमकां स्वतंत्र दिलें नाल्यार ब्रिटिशा हितून मेळपा नासलें आनी तशेंच ते स्वतंत्र जाले म्हणून आमकां आमचें गोंय स्वतंत्र जालें। जे महात्मा गांधी देश स्वतंत्र केलो तशेंच आमकां हांगसर गोंय ताका लागून स्वतंत्र गोंय स्वतंत्र जालें। आमची आर्गां ओंपपाक तेणी जें देशाक कितें केलां तें आमकां खुबशे आमी तांकां विसरूंक शकना। पूण ताका लागून आयज सगळे तरेचे आमी ते देशाक हांगाच न्हू, गोंयाकच न्हू, सगळ्या देशाक आनी परदेशाक सुद्दां महात्मा गांधी जयंती साजरी करतात।